मोगाण भावभिणीनो, इंग्लीश भाषेन अशी एक म्हणणी आसा, इफ वी फेल टू प्लॅन वी आर प्लॅनिंग टू फेल. कसलो वावर सुरू करचे पयली आमी बरी तयारी करता, सगळी म्हायती घेता आनी उपरांत आमचो वावर सुरू करता. तयारी करिनासतना वावर सुरू केल्यार वावर मोदेकूंत बंद पडटा, आमकां लुकसाण जाता, आमी आमचो वेळ इबाडटा. भाग्योन पावलोन आपलो मिशनरी वावर सुरू करचे पयलीं एक बरी तयारी केली. अरेबियाच्या प्रांतांत गेलो, थंयसर एक सुरो देवा सांगा ती वेळ सारलो. देवा थंय आपलो संबंद घोट केलो आनी ताच्याच बळान वावर फुडें व्हेलो. फ्रॉम पर्सिक्युटर ही बिकेम पर्सिक्युटेड. जो क्रिस्तांवांक पिडापीड दितालो, तांकां मारतालो, तोच क्रिस्ता खातीर पिडापीड सोंसता, बुणकोण सोंसता आनी शेवटाक म्हणूंक पावता. धांवची आसली वाट हांव धांवलो, बरें झूज हांव झुजलो आनी शेवट पर्यंत हांवें भावार्थ राखलो. हें सगलें ताणें मागण्याच्या बळान केलें. आयच्या शिव वर्तमानांत जेसू म्हणटा, मारियेन बरो तो वांटो वेचून काडला. मारतान वायट वांटो वेचून काडलो काय ना, जेसू म्हणूंक सोदता मागण्यांतल्यान देवाचें उतर आयकूंक खूब गरजेचें, कारण देवाचें उतर आमच्या अत्म्यांक घोटाय दिता, जे भाशेन जेवण आमची कुडीक घोटाय दिता. थोडे फावटी आमच्या जिवितान, आमच्या वावरांत आमी इतली गुल जाता की देवाक वेळ दिवंक आमकां वेळ आसना. देवाचें उतर वाचून नियाळून आनी तें जिवितान लावूंक आमी वेळ दिना, आमी प्रयत्न करिना. जायते फावटी जिवितान कोण पिडेन पडटा, कसली गरज आसा, तेन्नाच आमी देवा लागीं उलयता. मोगाळ भावडिनो, सगळ्या वेळार आमी देवाचें आसणें बघुया, ताका आमी वेळ दिवया, मागणें करुया, आनी जेन्ना आमी हें करता आमी जिवितान बरीं फळां दिवंक पावता. जिवितान आमकां वावर गरजेचो, आनी वावर करचे पयलीं आमी एक बरी तयारी करूंक जाय. आनी जिजस सांगता, जेन्ना आमी वेळ सारता तेन्ना तो आमकां आदार दितलो आमचो वावर मुखार व्हरूंक. भाग्योन पावल भाशेन देवाच्या संबंदान घोट रावया, आनी सगल्या वेळार सगले सुवातेर आमी जेसूक घोय दिवंक वावरुया. तूं चोडो मोलीक म्हाका, तुका म्हज्या तोळटार कातोयला, तूं म्हज्या काळजांत आसा, तुका मोगान रोचला. तूं चोडो मोलीक म्हाका, तुका म्हज्या तोळटार कातोयला, तूं म्हज्या काळजांत आसा, तुका मोगान रोचला. हांव तुजो देव, हांव तुजो देव, तूं म्हज्या काळजांत आसा. हांव तुजो देव, हांव तुजो देव, तुका केदना सांडचो ना, तुका केदना सांडचो ना.